भायले येता हांगा आनी कचरो उडयता आं तेजे कडेन पुलीस कार्ड आहा विचार ताका पुलीस कार्ड आहा काय म्हणून। कुडचडे वाठारांत कचरो हाडून उडयतना एकल्याक रंगे हातो धरले। माहिती मेळिल्ले प्रमाण मूळ झारखंडचो आशिल्लो एक व्यक्ती कुडचडे अग्निशामक दल ते रेल्वे गेट मेरेन वाठारांत कचरो हाडून उडोवप। मात थळावो तरणाटो प्रबल वस्त हाणेन त्या मनशाक रंगे हातो धरून कुडचडे पुलिसांच्या स्वाधीन केले। येयले पोटले रे आमी हांगा गांवांतल्यान खावपा गेले हांगा आनी कचरो उडयता डेली हेंगे पळोवपा आमी नहीं उड़ाता है मतलब ये कोण घेवन भोंवता ह्यो गोंयकारां गाडी येव आतां आं लायसन आहा हेंचे कडेन आं तेजे कडेन पुलीस कार्ड आहा विचार ताका पुलीस कार्ड आहा काय म्हणून। पुलीस कार्ड है तुम्हारे पास आं कशें रावता हे आतां बिराडा रावता इतले जावन पुलीस कितें करपा म्हाका सांग आं सकाळ फुडें पळय बाई सकाळ फुडें आमगे हांगा कचरोवाले येता डेली गाडी येता आमदार स्पेशल सांगता कचरो भायर उडयनाका की डेली कचरो तेंचे कडेन दी म्हणून सुकी एक सायडीच्यान वले एक सायडीच्यान करून आनी हे पोटली करता बुरशीमण करता आनी हथंय हाडून उडयता डेली वता गाड़ी नहीं आता है तो फिर यहाँ पे क्यों फेंकता है। ये लोग इधर सब साफ रखता है मालूम है तुमको कहाँ पे कचरा उड़ाता है कोई हांगा आमी पळय रे भाई आतां हे उदक उरता म्हणून बोवाळ गेला हांगा सगळें उदक उरता हांगा घाणी मारता आनी आमदारान आमकां पळय निवळ करून दिला हे करून दिला ड्रेनेज साफ करून दिला। हांव हांगा 2 दीस जाले रावता पळोवपाक बाबा हांगा कचरो कोण उडयता काय म्हणून डेली कचरो उडयता हाडून पळय हांगा आमगेले हांगा साम सोसडो करून उडयला मडगांवचो सोसडो म्हणटकीर हांव 2 दीस जाले पयर आमदारा कडल्यान हांवें आमदाराक सांगोन निलेश काब्राल सराक सांगोन हे सगळें निवळ करून घेतला हांवें की नाका हांगा कचरो आनी पळयता हांव 2 दीस जाले कोण येता कचरो उडयता हांव घरा वयतकीर हांगा कोण तरी हाडून उडयता। सो हांव हांगा रावल्ले कडेन उदक रिपोर्टर येयलो आनी प्रबल कितें करता हांगा ना काय ना बेश्टो आपल्यान एकल्या कोणा धरलो म्हणपा लागलो हांव म्हणलें कोणा धरला हो पळय कचरो उडयता म्हणपा पोटली धरून हांव म्हणलें त्या दीस तेका रावतालो म्हणलें हांव 2 दीस जाले म्हणलें कोण कचरो हाडून उडयता पळयल्यार हो भुरगो तो कोण बिराडा रावता आनी तेजे कडेन पुलीस कार्ड ना काय ना झारखंडी खंय 3 म्हयने रावता खंय तो आतां कोण अशरफ म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्टर तेंगेलो त्या कॉन्ट्रॅक्टराकय कळना एक पुलीस कार्ड करपाक आनी तेंगे हेकाय कळना बिराडा दवरयता तेंकां आं आतां पुलीस येयल्या पुलीस येवन ताका आतां रुमार घेवन गेल्या सो तेगेलो मोबायल घरा कडेन आशिल्लो खंय कोणा फोन करपाक जाय आशिल्लो म्हणून हांगा तो म्हाका प्रबल कितें शिटकावून दिता तूं हांगा आतां ह्या हितूंतल्यान ह्या हितूंतल्यान शिटकावून म्हणल्यार हांगा पळय आमी आतां गांवची लोक रावता गांवची लोक सकाळीं आमकां आमदारान सोय केल्या की घरा कडेन डोर टू डोर कचरो पुंजोवपाचो कचरो पुंजयता येवन वली एक सायडीच्यान सुकी एक सायडीच्यान सो सगळ्यांनी कचरो काडून आपल्यालो तेंचे कडेन दिवपाचो। आमी कुडचडे मतदारसंघाक भितर आसा आनी कुडचडे मतदारसंघाक पयल्या जवळ जवळ 12-13 वर्सां हांगा कुडचड्यार पळयता आमी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन जें आसा तें उखलिवपाचें काम जर कोणी करत आनी हो जर इतिहास जर कोणी करत जाल्यार हो निलेश काब्राल आसा आनी निलेश काब्राल कुडचडे मतदारसंघाक भितर निवळसाण दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो प्रयत्न करता आनी आज पर्यंत जी गार्बेज कलेक्शन जाल्लें आसा किंवा ट्रिटमेंट प्लांट जो काकोडे उबो जाल्लो आसा हो तेज्या संकल्पनेंतल्यान जाल्लो आसा। पूण आमी पळयतात फाटल्या दिसा आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ह्या कुडचडेच्या जो साग ग्रावंड आसा ते साग ग्रावंड किंवा फायर स्टेशन ते रेल्वे स्टेशन पर्यंत जो रोड आसा ते सायडीच्यान रातचो कचरो हाडून उडोवप आसतालो आनी हांगा भरमसाट कचरो जाल्लो तेजे नंतर नवो कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा तो एक महाराष्ट्रीयन हेका पडलेलो आसा आनी तेणी हांगा कचरो उखलिवपाचें काम केलें आसा। हांगचो जो वस्त जो आसा जो प्रबल वस्त आसा हेणी सुद्दां आमदाराक कानार घातले आमचो न्यूज येयले नंतर की हांगा कचरो मोठ्या प्रमाणात सांचून आसा म्हण आनी त्या कचऱ्या खातीर हांगा घाण येताली आनी लोक कोण उडयता हें पळोवपाक लागलें। पयर आमी ह्याच रस्त्यान येताले रातचे काल आनी येता आसतना एक परप्रांतीय जो झारखंडी मनीस जो आसा तो हांगा कचरो हाडून उडयतालो आनी प्रबल वस्त जो आसा तो 4-5 दीस जाले तेका वॉच करतालो रस्त्या सायडीक कोण कचरो उडयता काय आनी तेका इमिडिएटली राती तो हाती सापडलेलो आसा। आमी हांगा प्रेजेंट आसले आनी दुसरी जी गजाल आसा हे तुमी फाटल्यान रोल पळयता अंडरग्रावंड केबलाचे रोल जे आसा ते रोलाचोय फायदो घेता आनी सायडीन ह्या खाचींतल्यान वचोन सायडीन जे उदक आसा तितूंक हांगा कचरो उडोवपाक हांगा चल्लेले आसा। ते कोण उडयताले हें कळना पूण राती जेन्ना धरले तेणी मान्य केल्लें आसा की आपूण हांगा कचरो हाडून उडयतालो। तेजे नंतर कुडचडे पुलिसांक सांगलें कुडचडे पुलिसाचे PSI आसतले किंवा बाकी पुलीस आसा तेंच्यांनी ताका हांगा रंगे हात धरलो आसा आनीक पुलीस स्टेशनार वचोन ताका फायन मारले आसा। हें जेन्ना व्हेरिफिकेशन जेन्ना केलें तेजें की हो झारखंडी आसा तेजे कडेन खंयचेच पुलीस
जो हें आसा रजिस्ट्रेशन जें करपाचें आसा तें नासलें, लायसन तेका ना, आनी हो हांगच्यान स्कुटरी घालून तो कचरो हाडून उडयतालो. म्हणजे अशी जी घाण आसा अशे प्रकारचे कुडचडे मतदारसंघाक जेन्ना निवळ दवरपाक काब्राल जेन्ना वावरता तेन्ना प्रत्येकाची जबाबदारी तितली आसा की प्रत्येकान काब्रालाक हो सहकारी करपाक जाय, कचरो कुडचड्याक रस्त्यार पडपाक जायना म्हणून. आनी हें जर जालें जाल्यार कुडचडे स्वच्छ आनी नितळ उरपाक आमचोय हातभार लागता, सगळ्यांचो हातभार जालो जाल्यार कुडचडे नितळ उरतलें हें तितकेंच खरें आसा. जेन्ना कचरो उडयता, जे परप्रांतीय लोक आसा जे भाड्याच्या रुमार रावता ते दिसभर कामाक वयता आनी तेंची जी घरांतली मनशां आसा ती कचरो एक करून पिशव्या घालून दवरता आनी रातची ते कामां साकून सुटले नंतर ते कचरो हाडून रातचो अंधाराचो फायदो घेवन अशा ह्या सायडीच्या रस्त्यार उडयता आनी वयतात. म्हणटनीक हें जें हें आसा हें फक्त गोंयाक ते करतात, तांकां झारखंडाक नितळसाण कितें स्वच्छता कितें हें कांय खबर नासल्या कारणान ते हे गोंय हें झारखंडी म्हणून जाल्ले समजता. कारण आओ जाओ गोंय तुमारा ह्या लोकां कडच्यान शिकता. कारण गोंयचो जो लोक आसा तो केन्नाच आमचो असो वेस्ट जो आसा तो रस्त्या सायडीक उडोवपाना किंवा उदकाक उडोवपाना. पूण अशे परप्रांती लोक जे आसा ते अशे कचरो जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात रस्त्या सायडीन उडयतात आनीक जी घाण आसा ती घाण हांगा सभोवताला करून दवरतात. इन गोवा